हो असा गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाच्या 14 दिसाच्या कामकाजाचो नियाळ. बाजारात बसपी पारंपारीक माटोळेकारां कडल्यान सोपो कर घेवचो न्हय असे निर्देश पंचायत आनी पालिकांक दितले. तशेंच जे भायले लोक होलसेल दरात फुलां विकतात तांचेर कारवाय करपाचे निर्देश पोलिसांक दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पारंपारीक माटोळेकार आनी रस्त्यार फुलां विकपी भायल्या लोकांचो विशय फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी सांत आमदार विरेश बोरकार हांणी सभाघरांत शुन्य वेळार मांडिल्लो. जे गोंयकार गांवठी भाजी पिकयतात तांकां त्यो विकपा खातीर बाजार मेळना, देखून तांकां आपल्यो गांवठी भाजी विकपाक मेळच्यो हे खातीर तांकां पंचायतीन आतां सावन ते चवथीचे 11 दीस मेरेन बाजाराची सुवात तयार करून दिवची अशी मागणी सरदेसाय हांणी केली. तशेंच मुख्यमंत्री आपलो अर्थसंकल्प चवथीच्या माटोळे सारकी स्वयंपूर्ण आसा अशें म्हणटा, पूण गोंयकारांची चवथीची खरी माटोळी स्वयंपूर्ण करपाचेर लक्ष दिवचें. देखून जे पारंपारीक माटोळेचें सामान विकतात तांकां त्रास करचो न्हय आनी तांकां सोपो माफ करचो अशी मागणी सरदेसाय हांणी केली. मजगती बाजारात फुलां विकपा खातीर सुवातो निश्चित केल्यात, थंय बसून हो वेवसाय करपाक जाय. पूण भायले लोक येवन रस्त्या कुशीक ठोक फुलां जशें की रोजां विकतात हे प्रकाराक लागून बाजारात जी थळावी फुलकारां आसात तांचेर हावळ आयल्या अशी कागाळ सांत आमदार विरेश बोरकार हांणी केली. जे पारंपारीक माटोळेकार बाजारात माटोळेचें सामान विकतात तांकां थाकाय दिवन तांचे कडल्यान सोपो कर वसूल करचो न्हय असे निर्देश पालिका आनी पंचायतीक दितले. तशेंच जे भायले लोक रस्त्यार होलसेल फुलां विकतात तांचेर कारवाय करपाचे निर्देश पोलिसांक दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें. Attention of the House is drawn to the matter of urgent public concern affecting the livelihood of traditional Goan flower vendors at Mapsa Municipal Market. For the past 35 to 40 years, many local families have been engaged in the retail flower business at the Mapsa Market, contributing not only to the local economy but also to the cultural and religious fabric of the state. However, since the last few years, non-Goans have started carrying out illegal wholesale flowers trade within the same retail market premises. This unauthorized wholesale activities has led to unfair competition, sharp decline in the income of local vendors, displacement of the traditional Goan families from their rightful space in the market. I urge the government to kindly give justice to our local flower vendors. Because sir, हा मुद्दाम मागता की ह्या फ्लावर वेंडर थंय होलसेल करतात. आता कसं सांगलें जी फुलां आसता ती रस्त्यार विकता आनी भितूर कोण येना. सो हांव मागता मुखेलमंत्र्यान त्यांची एश्युरन्स दिवचे की हांकां न्याय मेळून दितलो आनी अशें होलसेल जो रस्त्यार करता. जर हांव पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिता हे होलसेल भायले घेवन जे रस्त्यार बसता पळय त्या सगळ्यांचे सीज कर म्हणून. हांकां रिटेल मार्केट आसा तो स्पेसिफिकली तेकाच रिटेलाक दवरपाचो, दुसऱ्याक होलसेल करपाक दिवचो. आता चवथीचे माटोळेचो हो म्हजो 0 hour मेन्शन. बिकॉज सर, attention of the House is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations, which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to Goans. Because sir, माटोळी जर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी जर बरी जातली जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हणून तुमचे वाठारांत कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें. जाता कितें, तांकां विकतना तांकां जागो ना. म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता चवथीचे मेळा आसतात पळय ते लिगलायज विदावट चार्जींग फीज हे तांकां दिवचे. नाजाल्यार कितें करता, थंयची म्युनिसिपालिटी वा थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हें तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतीक, म्युनिसिपालिटीक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा की गोंयकारांची माटोळी बरी जावची. म्हाका एक क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्याक. बिकॉज सर, हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिता, कारण जे पारंपारीक माटोळी विकपाक येता पळय न्ही तांकां हातूंतल्यान जो टॅक्स आसा पळय न्ही तो एग्जाम करचो म्हणून. ना, टॅक्स म्हळ्यार कितें, बसपाक ते लायले सोपो तांकां बसपाक विदावट सोपो. आनी कितें आसा जाण तूं सर, ना रोजां आसचे ते गोंयकार आसचे नाल्यार रोजां घेवन एक मिनिट स्पीकर सर, एक मिनिट आयका. रोजां गोंयांत लोक रोयतात. एक मिनिट, कितें जाता तें पळय, गोंयकार जो विकता तो दुकानान विकता, एक जाग्यार विकता. भायले येतात, रस्त्यार बसतात आनी तांकां ते सोपो फारीक करतात, ते तांचेच माल विकतात. सो हें जर तूं आमी स्वयंपूर्ण जातले आमची रोजांक घेवन जाल्यार ही स्वयंपूर्ण करपा खातीर तांकां कितें तरी इन्सेंटीव दिवचो पडलो की गोंयचो रोजां जो करता ताका विकपाक आमी सोपो लावचे ना म्हणून कितें तरी इन्सेंटीव ताका
नाजाल्यार भायल्यान हे आमी स्पीकर compete सर, करतात, आमी कामां हांवें रोजांनी माटोळी सुद्धा जो पारंपारीक रित्या जो येवन विकता पळय न्ही ताका सोंपो लायना. ना पूण तें तुवें सारकें डायरेक्शन instruction दिता. Yes. पळय मडगांव सोप्याचो मनीस बाउन्सर आहा तो उगीत तुवें हांगा दिले म्हणून आयकुपाचो ना तो थंय आसलो. ना असो बॉडी घालून ब्लॅक घालून Yes. तो तुजो तो हाजो मनीस श्री कृष्णा सावकार. भारताचो मनीस तो गुंड दवरल्या Jirovar mention करा. Yes, this house is drawn. नगर नियोजन खात्याच्या कलम 39 अ सकल 2.70 लाख चौखंड मीटर जमनीचो झोन बदलला. 6,200 अर्ज आयले तातूंतले फक्त 200 अर्जांक मार्गदर्शक तत्वांक खरसाणीन पाळो दिवन मान्यताय दिल्या अशी माहिती नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. कलम 39 अ सकयल गोंयांत आतांमेरेन कितले जमनीचो झोन बदल जाला असो प्रस्न सांतांद्रेचे आमदार विरीश बोरकार हांणी सभागृहात प्रश्नोत्तराच्या वेळार उपराशिल्लो. हे विशीं जाप दितना नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की कलम 39 अ ही एक उत्कृश्ट यंत्रणा आसा अशें न्यायालयान नमूद केलां. जितले अर्ज आयल्यात ताचे अजून मेरेन झोन बदलाचे निमणी अधिसुचोवणी येवंक ना. नगर नियोजन खात्या कडेन 39 अ सकल 6,900 अर्ज आयिल्ले तातूंतले 200 अर्जांक मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण मान्यताय दिवन 2.70 लाख चौखंड मीटर जमनीचो झोन बदल केला अशी तांणी माहिती दिली. तातूंतले 200 अर्जांक मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण मान्यताय दिवन 2.70 लाख चौखंड मीटर जमनीचो झोन बदल केला अशी माहिती मंत्री राणे हांणी दिली. झोन बदला विशीं आमी पुराय मार्गदर्शक तत्वांक पाळो दिवनूच प्रक्रिया करतात. हातूंत कायद्याचें कसलेंच उल्लंघन जायना. जे अर्ज मार्गदर्शक तत्वां आड आसात तांकां कशीच मान्यताय मेळना. मार्गदर्शक तत्वांचें उल्लंघन जालां आसत जाल्यार ते विशींची विशिश्ट कागाळ दाखल करची अशें मंत्र्यान सांगलें. कित्याक तुमचे ऑफिसर जे ऑफिसर आसा ते ऑफिसान बसोन सायनी मारता हे वायलेट करता कित्याक करता मासो Speaker sir. कित्याक करता Speaker sir, point of order. If he has got a... ना एलएच कित्याक करता स्पीकर सर मातसो बस मरे ना बस मरे म्हणून कितें मातसो प्लीज बस म्हणून सांग हांव मंत्री तो सेकंड सायड इन्स्पेक्शन हांवें केला हांवें लेटर केलें स्पीकर सर कित्याक थंय वायलेशन जालें टीसीपीचो एम्प्लॉय झालो काय कितें काय म्हाका TCP कळोंक ना घेवन हांवें बरें जालें आनी एक हात गावलो म्हणून टीसीपीक आनी एक आमी घेवया एम्प्लॉय म्हणून. दुसरें म्हटल्यार जी वेल आसा जी रस्त्या सायडीक वेल आसा ती वेल जी आसा स्पीकर ती पब्लीक वेल ती नोटिफायड पब्लीक वेल स्पीकर सर तिकाच कंपाऊंड वॉल मारला. दुसरे स्पीकर सर तो दुसरी वेल आसा ती दाखोवंक ना बट जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना स्पीकर सर हें कळलें कित्याक आमी थंय वचून पळयलें हें जे मिस एप्रोप्रिएशन जालां जे सायडीर वचना हेजेर विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय. जे ऑफिसर अशी ग्रांट करता स्पीकर सर जेन्ना बाय दाखयता जी पब्लीक बाय आसा वेल आसा ती दाखयता आनी तेजेर आतां कंपाऊंड वॉल भितर वचपाक मेळना. आमी पीडब्ल्यूडीक लेटर बरयता की हे रोड नोटिफाय करपाक म्हणजे तो रोड पब्लीक रोड म्हणून तो जातलो मागीर कोणूच आनी ऑफिसरांचेर एक्शन घे. ऑफिसरान कांयच केलें ना. कितें करूं ना ऑफिसरान अरे तुजो रिपोर्ट 2 रिपोर्ट सांगता मिनिस्टर 2 रिपोर्ट सांगता अशें कशें जावं शकता. सोल्युशन ऑलरेडी ताका दिलें एक जो ऑफिसर जो आसा तुजो कंप्लेन दी तुका जर कोण तशें सांगता आसत न्ही लोकलांची घरां मोडटलो म्हणून तूं लोकांना कंप्लेन दी पुलिशेन कोण मोडटा तो हांव पळयता. हांव तुका परत एकदा सांगता हें सांगता कंप्लेन दी आमकां हांगासर आमी घरां वाचोवपा खातीर आसा लोकलांचे एकट्याचें घर मोडचें ना हांव स्पश्टपणे सांगता. कोण मोडटा म्हणजे कितें तर लोक हें जाला हो जो आसा कंप्लेन तेजी हांव पळयता कोण तो. कंप्लेन पुलीस स्टेशनात पावली कंप्लेन हांव चौकशी करपाक लायता. कितें ऑफिसर आसा कित्याक अशें समज घडटा हेजेर एक्शन कितें जाता कळपा खातीरूच एक टीसीपी मिनिस्टरान ऑन रेकॉर्ड सांगलें तुजो रोड जो आहा तो 100 मीटर रोड त्या कन्सर्न प्रॉपर्टींतल्यान सोडला. ना तेका एक मिनिट कंप्लेन तुवें जी बाय सांगलेली ती बाय कंपाऊंडाच्या भायर सोडल्या थंयसरल्या लोकांक ताणें प्लॅन दाखयला ना जाल्यार तूं परत एकदा सांगू शकता ह्या हावजा मुखार उलयला मिनिस्टर त्यांनी कंपाऊंडाच्या भायर बाय सोडल्या कंपाऊंडाच्या मदल्यान तुज्या रस्तोय 100 मीटर सोडला. पीडब्ल्यूडीक स्वता टीसीपी डिपार्टमेंट बरयता की तो रोड नोटिफाय करपा खातीर परमनंटली तो रोड नोटिफाय करून तुज्या लोकल लोकांक मेळटलो आनी ती बाय भायर उरतली. हे तरी फ्लोर ऑफ द हाऊस आन्सर. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत 2 माळे रिकामी आसा आनी ते नर्सिंग कॉलेजी खातीर दवरल्या आनी हांगा येवपी दुयेंतींक सुवात नाशिल्ल्यान व्हीलचॅराचेर वा स्ट्रेचराचेर रावचें पडटा. हातूंत सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी शुन्य वराचेर केली. ताका आमदार विजय सरदेसाय हांणी तेंको दिलो. Because issues were raised, very serious issue. Fear and anxiety due to acute shortage of beds at the South Goa District Hospital in the medicine ward, both male and female. Patients are treated on stretchers and wheelchairs. It is a pathetic scene and not befitting a district hospital. The government may take immediate steps to provide the minimum requirement at South Goa District Hospital. There are 2 floors vacant, but we are told that they are kept for the proposed nursing college. So, म्हाका दिसता मुखेलमंत्री हिंगा
temporarily provide immediate relief to patients and people in distress needing health care immediately. This is something which we cannot postpone for tomorrow. Because एक minute, आयचो गोवन पेपर आणि हेजेर clearly हेजेर बरयलो आहा की स्पीकर सर की patients are forced on to get treated on stretchers. Food poisoning कालच्या दिसाक एकल्या पेशंटा जाले young girl and because they were so आज सध्या एंटीबायोटिक्स दिताय व्हीलचेअराचेर स्ट्रेचराचेर मला धाडून दे आता हे चेक कर मातशें आनी ते नर्सिंग कॉलेज येत मोठ्या ते फूल कोर मध्ये दीप तांकां डॉक्टरा मातशें हे लोक हे इम्पॉर्टंट इशू तुकाय लागता ते आनी थिंग हे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांवें गेले जाल्यार सोंपचे पयलीं एक क्लियर कट सरकारान डिसिजन घेवंक जाय की बाबा आमी ते 2 फ्लोर आहा ते लोकां खातीर वापरतले बेड घालतले नर्सिंग कॉलेज कोणेच केन्ना नर्सिंग कॉलेज मागू ना हांव आमदार जावन 13 वर्सां जाली हांवें केन्ना मागूं ना कोणे मागू ना हे बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचे तकलेंतले एक हे संकल्पना तेजी ताणें नर्सिंग कॉलेज आतां नवें मेडिकल कॉलेज कोणे मागला हे आमी मागिल्लें हॉस्पिटल पेपर दी कोणी रे ना कॉलेज टेन्शन दी झिरो स्पीकर सर हांव इन्स्ट्रक्शन दिता डायरेक्टराक आतांच वास्को बस स्थानकाचेर रेंट कार तशेंच हेर भायल्यो बसी आनी केन्ना केन्ना कदंबा बसी कश्यो पार्क करतात. हाका लागून शाळेंत वचपी विद्यार्थी आनी ऑफिसांत वचप्यांक त्रास जाता. हाचेर कारवाय करपाची मागणी आमदार कृष्णा साळकार हांणी केली. ताचेर कारवाय करपाचें उतर मंत्री माविन गुदीन हांणी तांकां दिलें. Because the attention of this house is drawn to the pressing issue of prime spaces in Vasco city being occupied by many rent-a-cars, thereby depriving the general public, office goers, shopkeepers and people visiting Vasco of parking. Yes. Repeated requests to the RTO authorities to take strict actions have fallen on deaf ears. Also, buses in the main market near the municipality are parked haphazardly, blocking access to the morning office goers. Requesting Honorable Minister to intervene and give justice to the common people by taking strict action against these violators. Speaker sir, 1 मिनिटान आता Honorable Minister सांगला हांवें प्रत्येक टायम RTO ऑफिशियल्सांक हांवें 10 अजून सांगून अजून पर्यंत तांचेर एक्शन कांयच जायना. इवन कदंबा बसीस थोड्यो ब्लॉक करता आनी कशे पार्क करता. प्रायम स्पेसीस ज्यो आसा ज्यो रेंट कार्साच्यो आसा त्यो ठरावीक हांच्यो लायनीन लायिल्ल्यो आसा. एक 50 गाडयो 60 गाडयो आनी जे ऑफिस गोअर्स वता नॉर्मली नाल्यार स्टुडंट्स आसता कोणीय आसता तांकां चान्स मेळना. मिनिस्टरा कडेन येस स्पीकर सर हांवें मान्य आमदाराक सांगला हांवें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक लायला आनी सांगल्या परत येवन ते लायता आनी ब्लॉक करता. हे प्रॉब्लेम आज आख्खे गोंयांत जाला. रेंट अ कार हुंय वचून पार्क करता. पयर मडगांव मान्य दिगंबर कामतानूय एक केस हाडली आमी रोखडे एक्शन घेयलें. हिंगाय हांव रोखडे एक्शन घेता. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या पावसाळ्या अधिवेशनाच्या 4थ्या दिसाचो कामकाजाचो नियाळ सोंपलो. नमस्कार.